आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता। मुखेल खबरो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी क्षयरोग निर्मुलना खातीरची भारताची वचनबद्धताय स्पश्ट केल्या आनी प्रभावी रणनितीचेर भर दिला। केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स आनी म्हायती तंत्रज्ञान मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी काल 2 नव्या अत्याधुनीक डिझायन सुविधांचें उक्तावण केलें। न्यायमूर्ती भूषण रामकृष्ण गवई आज भारताचे 52वे सरन्यायाधीश म्हूण सोपूत घेतले। नामनेच्या कान फिल्म फेस्टिवलाची काल भव्य सुरवात जाली। खेलो इंडिया यूथ गेम्सान महाराष्ट्रान 120 पदकां मेळोवन पदक तालिकेन वर्चस्व राखला। आतां पुराय खबरो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल नवी दिल्लींत तांच्या निवासस्थानार राष्ट्रीय क्षयरोग निर्मुलन कार्यावळी विशीं उंचेल्या पावंड्यावेल्या नियाळ बसकेची येजमानकी चलयली। 2024 वर्सा क्षयरोग दुयेंतींचें बेगीन निदान आनी उपचार करपाच्या मळार जाल्ल्या म्हत्वाच्या प्रगतीची तोखणाय करून प्रधानमंत्र्यांनी देशभरांत यशस्वी धोरणां वाडोवपाचें आवाहन केलें। भारतांतल्यान क्षयरोग ना करपाच्या भारताच्या वचनबद्धतेचो तांणी पुनरुच्चार केलो। हालींच सोंपिल्ल्या 100 दिसांच्या टीबी मुक्त भारत मोहिमेचो प्रधानमंत्र्यांनी नियाळ घेतलो, जातूंत उच्च केंद्रीत जिल्ल्यांचो आस्पाव आशिल्लो, जातूंत 12,97,00,000 संभाव्य दुयेंतींची तपासणी केल्ली। तातूंतले 7,19,000 क्षयरोगाचे दुयेंती सांपडले। तातूंत 2,85,00,000 क्षयरोगाची लक्षणां नाशिल्ल्या दुयेंतींचो आस्पाव आशिल्लो। 1 लाखावयर नवे निक्षय मित्र ह्या मोहिमे वेळार ह्या यत्नांत सामील जाले, जे जनभागीदारी खातीर एक आदर्श जाला। शारी किंवा ग्रामीण भागाचेर तशेंच वेवसायाचेर आधारीत क्षयरोग दुयेंतीच्या प्रवृत्तीचे कल लक्षांत घेवन ताचें विश्लेशण करपाची गरज आसा, अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें। खास करून बांदकाम, खण, कापड गिरणी आनी हेर क्षेत्रांतल्या कामगारांच्या गटांची वळख करपाक हे उपेगी थारतले, जांकां बेगीन चांचणी आनी उपचार करपाची गरज आसा। क्षयरोग निर्मुलना खातीर एक मुखेल पावल म्हणून जनभागीदारीच्या माध्यमांतल्यान नितळसाणेचें म्हत्व प्रधानमंत्र्यांनी अधोरेखीत केलें। ह्या बसकेंत केंद्रीय भलायकी मंत्री जगत प्रकाश नड्डा, प्रधानमंत्र्यांचे मुखेल सचिव डॉ. पी.के. मिश्रा आनी हेर वरिश्ठ अधिकारी हाजीर आशिल्ले। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी पाकिस्तानाक कडक संदेश दीत म्हळें की पाकिस्तानान अशी खंयचीच सुवात उरूं ना जंय दहशतवाद्यांक शांततेन स्वास घेवंक मेळटलो। तांणी म्हळें, आतंकवाद्यांक तांच्या घरांत सोंपोवपाची तांक भारता कडेन आसा। पंजाबांतल्या आदमपूर हवाई दळ तळाचेर हवाई दळाच्या कर्मचाऱ्यांक संबोधीत करतना मोदी हांणी हें सांगलें। ऑपरेशन सिंदुराच्या यशाची तोखणाय करतना प्रधानमंत्र्यांनी म्हळें, भारतान पाकिस्तानांतले 9 आतंकवादी तळ नश्ट केल्यात आनी 100वयर आतंकवाद्यांक मारल्यात। ऑपरेशन सिंदुराच्या यशाची तोखणाय करतना प्रधानमंत्र्यांनी म्हळें, हें भारताचें धोरण, हेत आनी निर्णायकतेचें जैत आसा। केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स आनी म्हायती तंत्रज्ञान मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी काल नोएडा आनी बेंगलुरू हांगा 2 नव्या अत्याधुनीक डिझायन सुविधांचें उक्तावण केलें। नव्या सुविधेचें वेगळेपण अधोरेखीत करतना केंद्रीय मंत्र्यांनी म्हळें, अत्याधुनीक 3 नॅनोमीटर चीप डिझायनाचेर काम करपी हें भारताचें पयलें डिझायन केंद्र आसा, जें जागतीक सेमीकंडक्टर नवनिर्माण समुदायान भारताची सुवात घटमूट करपाक एक मुखेल वाटशिरो थारतलें। भारताच्या सेमीकंडक्टर परिसंस्थेच्या वाडट्या गतीचेर उजवाड घालतना तांणी सांगलें, उत्तर प्रदेशान ह्या मुखेल सेमीकंडक्टर डिझायन केंद्राचें उक्तावण हें देशभरांत उपलब्ध आशिल्ल्या समृद्ध प्रतिभेचो वापर करपी पुराय भारतीय परिसंस्था विकसीत करपाचे दिकेन एक म्हत्वाचें पावल आसा। एप्रिल 2024 ते फेब्रुवारी 2025 ह्या काळांत देशांत कोळशाची आयात फाटल्या अर्थीक वर्साच्या त्याच कालावधीच्या तुळनेंत 9.2% उणी आशिल्ली। फाटल्या वर्सा एप्रिल ते अंदू फेब्रुवारी मेरेन देशांत कोळशाची आयात 22 कोटी टन परस मातशी चड आशिल्ली, जाल्यार फाटल्या वित्तीय वर्साच्या त्याच काळांत ती सुमार 24 कोटी 20 लाख टन आशिल्ली, अशें कोळसो मंत्रालयान निवेदनांत सांगलां। आयात उणी जाल्ल्यान सुमार 6.93 अब्ज डॉलर्स परकी चलनाची बचत जाल्या, अशें निवेदनांत म्हळां। तशेंच एप्रिल 2024 ते फेब्रुवारी 2025 ह्या काळांत फाटल्या वर्साच्या तुळेन कोळसो आधारीत वीज निर्मितींत 2.87% वाड जाल्या। ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी वयल्यान आयकतात। तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात। आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन। तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा
6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. न्यायमूर्ती भूषण रामकृष्ण गवई आज भारताचे 52वे सरन्यायाधीश म्हूण सोपूत घेतले. राष्ट्रपती भवनात जावपी खाशेल्या सुवाळ्यात राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू न्यायमूर्ती गवई हांकां सोपूत दितल्यो. काल निवृत्त जाल्ले सरन्यायाधीश संजीव खन्ना हांची सुवात न्यायमूर्ती BR गवई घेतले. सरकारान अधिकृतपणान 23 सप्टेंबर हो दीस आयुर्वेद दीस मनोवपाचो थारायला. राजपत्रीत अधिसुचणे वरवीं हो बदल अधिसुचीत केला. आतां मेरेन धनत्रयोदशीक आयुर्वेद दीस मनयताले अशें आयुष मंत्रालयान म्हळां. आयुर्वेद ही एक शास्त्रीय परिणाम सिद्ध आनी सर्वंकष औषध प्रणाली म्हणून तिचो प्रचार करपा खातीर दर वर्सा आयुर्वेद दीस मनयतात. येता त्या दशकांत धनत्रयोदशीच्या तारखेन 15 ऑक्टोबर ते 12 नोव्हेंबर ह्या मजगतीं खूबच बदल जावपाचे आशिल्ल्यान हो दीस राष्ट्रीय वा आंतरराष्ट्रीय पावंड्यार मनोवपा खातीर लॉजिस्टीक आव्हानां निर्माण जावपाक शकतलीं अशें मंत्रालयाचे लक्षांत आयलें. नव्यान थारायल्ली तारीख आपणावची आनी दर वर्सा 23 सप्टेंबराक आयुर्वेद दिसाच्या उत्सवांत सक्रीयपणान वांटो घेवचो अशें मंत्रालयान नागरिकांक, भलायकी वेवसायिकांक, शिक्षणीक संस्थांक आनी आंतरराष्ट्रीय भागीदारांक आवाहन केलां. अन्नधान्याच्या दरान व्हड प्रमाणात घट जाल्ल्यान भारतांतली किरकोळ चलनवाड मार्च म्हयन्यात 3.34% आशिल्ली ती एप्रिलांत 3.16% जाली. सांख्यिकी आनी कार्यावळी अंमलबजावणी मंत्रालयान जाहीर केल्ल्या आंकड्या प्रमाण जुलय 2019 उपरांत ही वर्स दर वर्साची सगळ्यांत उणी चलनवाड आसा. मजगतीं गांवगिऱ्या वाठारांनी चलनवाड 2.92% आनी शारांतल्या वाठारांनी 3.36% आसा. मंत्रालयाच्या म्हणण्या प्रमाण एप्रिल म्हयन्यात प्रमुख म्हारगाय दर आनी अन्नधान्याच्या म्हारगाय दरांत लक्षणीय घट जाल्या. हे मुखेलपणान भाजीपालो, दाळ आनी उत्पादनां, फळां, मांस आनी नुस्तें, वैयक्तीक जतनाय वस्तू, कड्डणां उत्पादनाचे दर उणे जाल्ल्यान जाल्या. भारतीय हवामान खात्यान आज आसाम आनी मेघालयान कांय सुवातांनी उटंगार ते अतिउटंगाराच्या पावसाचो अदमास उक्तायला. फुडले 3 दीस अरुणाचल प्रदेश, नागालँड, मणिपूर, मिझोराम, त्रिपुरा, आसाम आनी मेघालयान घोग्यांनी पावस पडटलो असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. फुडल्या 3 दिसांत मध्य प्रदेश, विदर्भ, छत्तीसगड, अस्तंत बंगाल, सिक्कीम आनी बिहारान गडगड आनी जोगला मारून वादळी वाऱ्या बरोबर हलको ते मध्यम पावस पडपाचो अदमास खात्यान उक्तायला. नामनेच्या कान फिल्म महोत्सवाची काल फ्रेंच रिव्हिएरान भव्य सुरवात जाली. 12 दिसांच्या 78व्या कान फिल्म फेस्टिवलान जगप्रसिद्ध फिल्म निर्माते, सितारे आनी सिनेमा मोगी एकठांय येतले. उक्तावण सुवाळ्यात नामनेचो अमेरिकन अभिनेतो, निर्मातो आनी दिग्दर्शक रॉबर्ट डिनिरो हाका मानद पाम d'Or सन्मान भेटयलो. नामनेचो अभिनेतो लिओनार्दो डिकाप्रियोन ताका हो भोवमान भेटयलो. उत्तराखंडान आज नैनिताल जिल्ल्यांतल्या काठगोदामांतल्यान आदि कैलाश आनी ओम पर्वत यात्रा सुरू जाता. कुमाव मंडळ विकास निगमान यात्रेकरूंचे सोयी खातीर आनी सुरक्षे खातीर व्यापक वेवस्था केल्या. खेलो इंडिया यूथ गेम्सान महाराष्ट्रान 10व्या दिसा 9व्या सर्तींनी आनीक पदकां जिखून पदक तालिकेन 100 पदकांचो टप्पो पार केलो. महाराष्ट्रान 120 पदकां सयत पदक तालिकेन वर्चस्व राखलां. हातूंत 46 भांगरां आनी 38 रुपया पदकाचो आस्पाव जाता. राजस्थानान 19 भांगरां आनी 9 रुपया पदकां सयत 42 पदकां घेवन दुसरे सुवातेर आसा. हरियाणा 17 भांगरां आनी 13 रुपया पदकां सयत 57 पदकां घेवन तिसऱ्या सुवातेर आसा. कर्नाटका 4थ्या सुवातेर आसा. खेलो इंडिया यूथ गेम्साचो फाल्यां बिहारान समारोप जातलो. निमाणे परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी क्षयरोग निर्मुलना खातीरची भारताची वचनबद्धताय स्पश्ट केल्या आनी प्रभावी रणनितीचेर भर दिला. केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स आनी म्हायती तंत्रज्ञान मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी काल 2 नव्या अत्याधुनीक डिझायन सुविधांचें उक्तावण केलें. न्यायमूर्ती भूषण रामकृष्ण गवई आज भारताचे 52वे सरन्यायाधीश म्हूण सोपूत घेतले. खेलो इंडिया यूथ गेम्सान महाराष्ट्रान 120 पदकां मेळोवन पदक तालिकेन वर्चस्व राखलां. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो राष्ट्रीय खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांजवेळा 6:30.